आम्ही शिकून खंय तरी कामाक बिझी उरता, खंय तरी भायर वयता, आं, फॉरेनाक वयता, वेगळ्या आं, वेगळ्या आं. स्थराचेर पावता आमी. आनी आमकां देवाची सेवा करपाक एकदां टायमूय मेळना. तो एकदां मातसो खंय तरी गॅप पडल्या खातीर तो मातसो इंट्रस्ट किंवा ती भावना कमी जाता. सो आमी देवाची सेवा कंटिन्यू कशी दवरप किंवा आमी ती भावना कशी जागी दवरप? नाही कितें आसा हांगा हं, ह्या मल्लिकार्जून देवाची किंवा हं, तशी जी देवळां आसात हं, थंय ज्यो सेवा आसात त्यो नेमून दिल्ले आसात. हं, अमूक सेवा अमक्यान करची. हं, बाकीच्या वगीच तुका दिसलें की हं, आपूण करया म्हणून हं, तशी ती सेवा करपाक मेळना. म्हळ्यार ताका कमिटीची मान्यता जाय पडटा. हं, आनीक कसली सेवा करतलो हं, त्यो वाटून तशे दिल्ले आसतात. कितें आसा तुका समजा येवपाकच मेळना. हं, हिंदू धर्म लवचीक आसा. हं, तो मुस्लीम किंवा हं, ख्रिश्चन धर्मा सारको हं, अती कठोर ना. हं, समजा तुका डेली येवपा मेळटा, हं, येवचें. हं, दिसा एकदां येवप पांय पडून वचचें. समजा मेळना, आठवड्या एकदां, म्हयन्या एकदां, हं, म्हयन्याकय शक्य ना. तूं आवट ऑफ स्टेट आसता, खंय हं, आसा किंवा फॉरेन कंट्रीन आसता. हं, निदान वर्सा एकदां पूण येवचें. हं, पूण तूं ज्या जाग्यार आसा हं, थंय त्या देवाचो फोटो लावन हं, थंय ताका नित्य हं, तिळसांजची किंवा सकाळची वात ज्योत हं, लावची. आनी एक तुवें फंडपेटी तयार करची. तूं आस थंय आनी तातूंत कितें काणूक हं, म्हणल्यार पयशे थोडे थोडे जमोवचे आनी तूं जेन्ना पळय येता तेन्ना तुज्या देवाक कुळदेवाक तें अर्पण करचें. हं.